Page number 9, A20. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माय मोगाचो योगकार दिता. दर दिसा तुमी जेजूच्या जिवितान अदीक आनी अदीक भितरल्यान वांटो घेतात आनी ताणेन आमची मनां उजवाडायलेलीं आसा आपल्या उतरांतल्यान आनी ताच्या कोरण्यांतल्यान तो आमचे सवे वावुरता आनी आमकां आपल्या सारकी अदीक आनी अदीक कोत्ता. हो अणभव आमी घेतलेलो आसा. देवाक आमी आर्गां दिवया. पूण आमची चिंतनां, भावना, चाल केन्नाय ताचे सारकी ना. पूण हाचो परिणाम आमचेरूच जाता. कितल्या जाणांक झेम पडना, बरी नान, दुयेंसां जाल्लीं आसा. भियेनाकात. हें सगळें जेजूशी हाडया, ताका तें दिवया आनी तातूंतली आमी सुटून ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन बरें पळय तें करूंक लागया. हें करच्याक पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिवया. जितल्यांनी आमचे पासत बरें केलेलें आसा तितल्याय पासत आमी मागया. तांचे पासत देवाक दिन वाचुया. आनी सायबीण मायेन आमचे पासून कितलें केलेलें आसा तो तिचे मदतीन हें आमचें पातक आतां कबूल करया. सगळीं जाणां हात जोडून दोळे धांपून म्हणया, हांव पातकी सोर दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पोदेदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. मागुया. आयज आमी बागयोन फ्रेडरीक आंतोनियो ओझनाम हाचें फेस्त उमरमता. ताची आठवण करया. ताणें गरीबा पासत एक नवो आकार हाडलो. सेंट विन्सेंट de पॉल संस्थेक ताणें कॉन्फरन्सीस स्टार्ट केले आनी कितलेशे कॉन्फरन्स आख्ख्या आमच्या संवसारांत हजारांनी वावुरतात. प्रत्येक फिरगोजीन, प्रत्येक दियोसिसीन गरीबां पासत तांकां भेट दितात, तांचें सगळें पळयतात आनी तांकां उचलून दवरतात तांच्या मागण्यांनी. सोर पोदेदारा आनी सासणांच्या देवा, तुज्या भक्तांक, आमच्या भावा भयणींक मोहिमेवंत करून तुजो अगणीत मोग आमचे थंय तूं दाखयता आसाय. तांची देख घेवन तुज्या पुताचो विस्वाशीपणान पाटलाव करूंक तांचे विणवणेन आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचे मदें पोजोडपण वचता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायले घेवन रावता. इतकें पोजोडपण ओण बावाडत्या मदें लेगून वचना. अशें आसता तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलां ताका तुमचे मदलो
भायर घालून तुमी रुदोन केल्लें जाल्यार ओदीक बरें जातें. जोरी कुडीन हांव तुमचे तावन पयस आसां तरूय मनान हांव तुमचे मदें आसां आनी तुमचे मदें आसलोलेच भाशेन असलें पोजडें कर्तूब केलां ताचेर हांवें फर्मोण मारलें. आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान तुमची जोमात भरता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जोमातीक हाजीर आसतलों. आनी तेन्ना आमच्या सोम्या जेजूचे पदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोमयाच्या दिसा ताच्या आत्म्याक थारोन मेळचे खातीर ताका सैतानाचे आधीन करूंक जाय. तर तुमची बोडाय पलकी इल्लेशें आमटें सगलें कालोयलोलें पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना. म्हणटच पोरलें आमटें भायर उडोवन नवें कालोयलोलें पीठ जायात, कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्कांच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटच आदलें आमटें मुणगे विकोटायेचें आनी खोटेपणाचें आमटें घेवन न्हय, आमटें नासलोले मुणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे घेवन परब समोरूंक. देवाचें उतोरयें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो सबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. म्हणुया, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय, नश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय, गर्विश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. आमचो जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. ओनीत करतल्यांक तूं विटयताय, फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय, रोगताक तानिल्ल्या आनी लुटीक मनशांचो सर्वेस्पराक खांटाळो येता. आमचो जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपान शरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोसाचे उल्हास सोदां घाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सोबे संतोसान मुरगोडटात. आमचो जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या एका सोनवारा दिसा जेजू देवस्थानांत वचून शिकोवन दितालो आनी उजवो आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीब आपणाक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत गाय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिजेव जेजूक तेळून आसले. तांच्यो चिंतना वळखतालो देखून
आताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मोदिकेत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेसून ताका म्हणलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जीव वांटूं येता वो काडूं येता, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगळ्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजूक कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. आमी खूब पाटी थोटोकता, कित्याक थोड्यो वस्तू दुसऱ्यांच्या जिवितान ह्यो पळयल्यो की ना, आमी लोकांक कितें करूंक जाय पळय तें केन्नाय आमकां भिरांत येता. कित्याक हे गोट मनीस असलीं कामां करतात आनी तांचे कडेन हें सगळें जाता, पूण तें कोत्तात तें आमकां मानना. तरी पूण थोड्या जाणांक ते नमुने जातात. जेसून आयज आमकां सांगलां, कसले आमटे आमी. आदलें आमटें तें हें, नाका जाल्लें पातकान आमचें जिवीत सारपाचें. आनी हे भाशेन सारलें म्हणटोच अशें दिसून येत की आमी खुशाल आसा, पूण घडयेक तशें न्हय तें. पूण कांय नजो आमी कितें म्हणून करचें. कालूच आमी आयकलां कशे भाशेन आमी आमच्या भावा कडेन भयणी कडेन उलोवन सारकें थाऱ्यार हाडूंक जाय. तशें जायना जाल्यार दुसऱ्यांकूय घेवन तांचे बरोबर उलोवंक जाय. तांचे इंतोर आयकना जाल्यार इगोर्ज मातीक हाडूंक जाय आनी तांचे इंतोर तें आयकना जाल्यार तांकां सोडूंक जाय. पूण आमकां देव कालच्या पयल्या वाचपान अशें सांगता की हांव तुमकां तुमची मनां उजवाडायतलो आनी तुमकां तांचेशी धाडटलो. तुमी तर तांकां शिडकायना जाल्यार तीं कोत्ता तें कोत्तिलीं म्हूण न्हय आनी मोत्तिलीं, पूण तुमकांय तातूंत भाग आसतलो. कित्याक तूंय मोत्तलो, कित्याक तुवें जें हांवें सांगलेलें तें तांकां कोळीत करूंक जाय. पूण कोळीत कशें करपाचें आमच्या लागीं खूब पाटी तें जायना. आमी भियेता, आमकांय काडून उडयतले, आमकांय बरें करचें नात, वायट कोत्तले, सगळीं आमचे विरुद्ध उलोवंक लागतलीं अशें दिसता आमकां. आनी अशें केन्नाय केन्नाय घडटा. तर असल्या वेळार आमी कितें करचें जाणा. आमी असले अणभव आयले की ना आमी एकसुरी जाता. पूण एकसुरी ना, देव आमचे सवें आसा. भितर जी येता ताची सवें आमची चिंतना भावना धरूंक जाय. ताचे दवरली की मागीर तो हळू हळू आमची मनां उजवाडायता. ताच्या स्वतान ताचो पवित्र आत्मो कितें जाल्लेलें आहा तें बरे भशेन आमकां दाखयता, कित्याक लागून जालें कितें सगळें तें. आनी त्या भायर तो आमकां घोटाय दिता तांकां समजून कशे भाशेन थाऱ्यार हाडपाक, तेंय बी तो दिता आमकां. आमच्या मनांनीच ज्यो आदली चाली आसात दुसऱ्यांक शिडकावपाच्यो त्यो धरूंक फावना. त्योय देवाच्या ताब्यांत करूंक जाय. कित्याक ताचो पवित्र आत्मो जें बरें पळय तें आमकां दाखयतलो, कशे भाशेन तांची मनां उजवाडांक जाय पळय ती. आमी जाणा न्हय कशे भाशेन दाविदाशी तो नातानियेल गेलो. नातान गेलो आनी ताका सांगलें एकलो मनीस असो ताचो एक इश्ट आयलो आनी ताणें कितें केलें, ताचे कडेन 500 म्हूण हितूं मेंढरां आसलेलीं. तीं 500तलें एक काडचें आसतना तो पळय दुसरो गरीब आसलो, ताचे कडेन एकूच आसलेली शेळी, ताची घेतली आनी मारून ताका जेवण केलें. दाविदाक आयलो राग, हें कशें जालें काय म्हणूंक लागलो.
ताका बरी शिक्षा दिवची पडटली. आनी नातानान ताका सांगलें, वय सायबा तुवेंच तें केलें. हांवें केलां? वय म्हण लागलो, तुवेंनीच केलां हांवें तें. आनी तो सारको थोटकलो आनी ताणें खरेपणी दूख रुदोन केलें आनी ताणें देवाचें बोगसणें मागलें. तें आयकलां आमी तुमी. तेच भाशेन देव आमकां सांगतलो कशे भाशेन दुसऱ्यांक तांची मनां उजवाडोन तांचे पातोक तांच्या दोळ्या मुखार दवरूंक आनी मागीर ती मागीर निर्णय घेतली. तेच भाशेन आमकां ही कृपा मेळच्याक सायबीण मांय कडेन आमी मागया आनी देव आमकां ही कृपा दितलो. ताच्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान आमचें जिवीत चलूंक. सगळीं जाणां आमचे हात अशें वंटयेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. फूग नासलेलें जिवीत जेजू सोबे आमच्यान जिवंक जाता आनी आमचे आदले आमटे आहा तितलेंय आदल्यो चाली सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या ताब्यांत करून तातूंतली तो आमकां सुटका दिवंक शकता. आमच्यान जायना तें आमचे वस्तुंगी, कित्याक पातोक आमकां आपल्या ताब्यांत कोत्ता, सांकळींनी बांदता आनी आमी ताचे गुलाम जाता. ह्या गुलामपणांतली आमकां भायर सरच्याक तितलें सोंपें ना तें, पूण जेजून आमकां सुटका दिल्या आनी ही सुटका आमी अणभवया प्रत्येक सुस्कारान. आनी जे अणभव आमचे मदें असले आसात जंयसर देव आमकां पाठयता तें ताचे अस्तुंगी करच्याक ही कृपा आमी मेळून घेवया. मेळून घेतलेली आसा तातूंत आमचें जिवीत सारया आनी देव आमचे सोबें वावुरतलो आनी हे परी आपलें राज मोगाचें आमच्या काळजांनी, आमच्या संबंदांनी, आमच्या गांवांनी, आमच्या फिरगोजींनी, आमच्या देशांनी आनी संवसारांत अदीक आनी अदीक घडोवन हाडटलो. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जाणा कशे भाशेन हें कोरोना वायरस आजून वाडत आसा, पूण देवान आमकां कृपा दिलेली आसा. सगल्या जाणांक तें म्हण तूं आपल्या ताब्यांत करिना. आयलें जाल्यार आमची घोटाय वाडत आसा आनी आमच्यान हें भितरलें झुजून ताचेर परिभाव घेवंक जाता. तर ह्या वेळार हे मागणे आमी देवाक उबारुया. सोर पुदेदारा आनी काकुळुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कोश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय ही आमी मागता. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा आनी सायबीण मायेचे विणवणेन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page number 41, C30. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो,
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपू दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमच्या मागण्यांक खोणवाळेन कान दी आनी तुज्या भक्तांचे विनोतीन ह्या बलिदानांत फावो ते परी तुजी सेवा करूंक आनी ताचो फळ आमचे जिणेंत दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सोर काली आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बळान सुफल कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे मुखार सदांच आसा आनी आमी ती आपल्या मागण्यांनी आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोंतरी. देखून सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक फेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी मनाची मोडपण वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या. संवसाराच्या सर्वोन्नरा आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दोरम दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर
घेवन फ्रांसीसच्या बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू जो आमकां एकवटन आसा ताका एकवटोन ताचे मागणें ताणें आमचे सवें म्हणचें आनी हे परी ताच्या जिवितान आमकां अदीक खोलायेन भाग दिवचो आनी आमचे सवें ताणें आपलें काम फुडें व्हरचें. ह्या कारणाक लागून ताका आतां एकवटोन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक घरच्यांक आनी हेरांक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी घेवंक हें मागणें आमी काळजांत थावन म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 61, D26. गेदोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां.
तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमोणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सोर पदवीदार देवा, शांतीच्या आनी सर्व बुजवण्याच्या बापा, तुज्या भक्तां खातीर तुका वाखाणूंक आनी तुजीं भुरगीं हांगा आज एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोळान ह्या संवसारांत तुजे पवित्रतायेन आमी बरो आनी सरकार शासनाची सोडवण जोडून आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणींच्या सांगाता निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, तुमी खूब जाणां ह्या कॉन्फरन्सांनी तुमचे फिरगोजनी वावुरताल्यात. कोविडाक लागून घडये तुमी तांकां मदत दिल्या जायत वो दिवंक ना, तरी पूण आमी तांकां आमच्या मागण्यांनी दवरया आनी जाता ते प्रमाणे आमी तांकां आदार करया. आतां खूब लोक हे परी दुर्बळकायेन जियेतलीं, खूब त्रास जातले, पूण आमी भिवची न्हय. देव जावन आसा आमची वाट, तो आमकां मार्ग दाखयतलो. आनी आतां जीं आमकां मदत करतात तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां वाखाणटा. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भलायकेचे वलांकनी सायबिणी, आमी तुजी मोहिमा परगट्टाव आनी आख्या रचने बरोबर तुजे मोहिमेचें गीत आमी गायता. सगळी देवाची रचना आमचे भलायकेचे सायबिणींक आमचे सर्गीचे राणये वाखाणटा. देवाचे आंस बोडवे, बोडव्यांचे राणये नोमान कोत्ता. सगळे वयर आसलेले सगळ्या वस्तूंचे राणयेक स्वागत कोत्ता. सुर्या आनी चंद्रीम, नोखेत्रां, पावस आनी दव, ताप आनी हिंव, पर्वत आनी दर्या, उजवाड आनी काळोख, कुपां आनी जोगळांनी, मोळां, झरी आनी नदी, सुकणीं आनी मनजाती, सगळीं तुजी तुस्त गायतात. आमची आनी आख्खे रचनेची ही तुस्त मांडून घे आनी आमची कूड आनी आत्मो तुज्या आशिर्वादांनी बोर. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मागुया. देवा, तुवें खेरीत जतनायेन भाग्यवंत आंकवार मारयेक तुज्या पुताची भोव भाग्यवंत आवय जावंक तुवें विंचली, तर आमच्या फायद्याक पडटली तिचे मजतीन केल्ली आमची मागणी आयक आनी हे परी सर्गींची खुशालकाय आमी भोगूंक पावूं. आमेन. Page number 214, T25.